माझे नाव प्रिया पंकज शिरोडकर आणि हांव दांडा शिवोलीम रावता. ही माझी दुसऱ्या वर्सा चवथ आसा आणि पयल्या वर्सा जेन्ना चवथ जाली तेन्ना 1.5 दिसाचो गणपती आसलो. दुसऱ्या वर्सा आतां चवथ आसा माझी तर 7 दिसाचो गणपती आसा आणि ही माझी ओनू फर्स्ट टायम चित्र आसा. सो पयले एक्चुली आमी डिफरंट थीम करपाचें चिंतलेले, हनुमान करपाची आसली. बट जेन्ना पंकजान नरसिंहा मुवी पयली म्हाका तेणें स्टोरी सांगली आनी म्हाका सांगलें तेणें नरसिंहा करुया म्हणून. सो हांवें सांगलें करुया म्हणून. ओके, सो हें जें सगळें चित्र केलां तें पंकजा वांगडा मेळोन केलां. आनी कितले दीस लागले हो आतां चित्र करपाक तुमकां? एक 5-6 दीस लागले थोडे जवळ. ओके, म्हणजे तुमी दोगांयनी मेळोन केला हो? हय, माझी फॅमिली सुद्दां आसली. मम्मी डॅडी पंकजची भयण तन्वी. ओके ओके, आणि हांव एक्चुली म्हापसाचें, म्हाज्या आई बाबाचें घर म्हापसा. आणि आतां सद्या लग्न करून तशेंच हांवें सांगलें म्हाका शिवोले दिल्ले आसा. आणि हो म्हाजो जो एक्सपिरियन्स आसा न्ही तो बरो आसलो. आणि हेज्यान फुडें सुद्दां चित्रां आसतली ती हेज्यान बरी आसतली. नेक्स्ट इयर मे बी आमचो 1.5 दिसाचो आसतलो. 1.5 दिसाचो आसतलो. आणि तेज्या फुडल्या वर्सा परत 7 दिसाचो आसतलो. तेन्ना हेज्यान बरी आमी चित्रां करतली. सो ओनूचो तुजो एक्सपिरियन्स एक वेगळो आशिल्लो? चड बरो आसलो. फर्स्ट टायम केल्ले तुवें? फर्स्ट टायम म्हाज्या म्हटल्यार घरान आमच्या चित्रां केन्ना करूच ना. सो लायफान म्हाजे ही फर्स्ट टायम चित्रां जी हांवें स्वता म्हटल्यार हेल्प केली हजबंडा वांगडा. सो असो फुडल्या वर्सा 1.5 दीस गणपती आसतलो, ताच्या फुडल्या वर्सा 7 दीस आसतलो पळय, तेन्ना हेज्यान आमी बरी चित्रां करतली. आणि सगळ्यांनी अशेंच चित्रां पळोवन दांडा शिवोली वाड्यार येवचे. म्हजें नांव प्रियांका रोहन कलंगूटकर. हांव हांगासर घेवन म्हटल्यार दिल्लें म्हाका नेरूल. जेन्ना ल्हानपणा पासून आमगे रातच्या घरान चित्रां आसतालीं, जशी रावणाची, सीताची, कंस मामा कृष्णाक घेवन वयता, म्हळ्यार तेंचे कशे हावभाव हात हलप आशिनाशिल्ले. अर्जून आसतालो म्हळ्यार भान चलनासलो. मागीर जेन्ना आमगेर अकस्मात हांगा गणपती दवरलो तेन्नाच्यान म्हाज्या भावान, म्हळ्यार तो पयलींच्यानूच आर्टिस्ट. आमच्या प्रत्येक घरान एक ना एक कलाकार अशे आसा. कोण चित्र काडपी आसा, कोण थर्माकोला पासून हे तयार करून मुर्ती तयार करता, अशें आसा बारीक बारीक करता. म्हाजे चली सुद्दां एक हे चित्रकार तशें हांवूय. मागीर पयल्याच वर्सा म्हाज्या भावान रमेश आनी सुरेश केले. तेन्ना रमेश आनी सुरेश ही एक टी व्ही वयले एडवर्टायजमेंट, एक मंच चॉकलेटी वयल्यान. आनी कोणीय दाण्यार वचात जाल्यार म्हणटाले किरणागेर बरी केल्या रमेश आनी सुरेश. तर तातूंत ताणें एक पसरो दाखयलेलो, त्या पसऱ्यार जे मेळटा तें सामान दाखयलेलें, जालें. ती लोकांक आवडली. मागीर फुडल्या वर्सा 1.5 दीस आयलो. मागीर तशेंच ऑल्टरनेट वर्सा तशेंच 7 दिसांक ताणें जात्रा तयार केली. तातूंत एक बायल आसा ती फुलां विकता, एक खाज्याकार, एक बोमाड्याकार, तशेंच गडगाडो. तातूंत ताणें एक वोट दाखयलो. तातूंत एक बायल केल्ली पळय फुलां विकपी, तातूंत म्हाजो आवाज रिकॉर्ड केलो. त्या आवाजान बाय घे गो फुलां, घे गो फुडें कित्याक वयताय गो, हांगाच घे गो, अशें आशिल्लें. ती लोकांक सामकें आख्खे आमचे हॉल पळय आशिल्ले ते भरलेले. म्हणून तेणें कितें विकती हाडून चिकट मातयेची करूं ना. ताणें थर्माकोला पासून म्हयनोभर तो तयार करतालो. मागीर आनी एकदां तेणी गडगाडो तयार केलो. लाका लाया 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 कळ्ळें वता, ती सुद्दां आवडली. मागीर कोरोनाचो काळ येयलो. मागीर चित्रांय बंद. मागीर हालींच ताणें न्हू कांतारा केल्ली. आनी कांतारा करिना फुडें न्हू ताणें म्हणटकूच ताणें जायी बी तशी कांय ना, नॅचरल खंय दाखयलेलें ताणें. चुट्टा पासून तेजे फाटलो पळय आकार आसा तो ताणें तयार केल्लो. लोकांक इतलें तें आवडलें कांतारा. म्हणून आयज मेरेन कोण येता किरणागेर जाणा आसता बरी म्हणून. म्हणून मागीर म्हणपाक लागलो म्हाका महाकुंभ करुया प्रिया. आनी करुया रे, कित्याक ताणें स्वता दोन ना एकदां तो महाकुंभाक गेलो आनी घरा परतलो. म्हळ्यार ताका रावूंक जायना जालें. तुमी जाणा 146 वर्सांनी तो येता. आमी काय केन्ना पळोवच्या ना न्हू. ती एकदांच तसो काळ येता की आमी ते भोगूंक शकना. ताका तळमाळो सुटलो आनी एकदां आपूण वयतलो म्हणून.
कशे बॅग असले पण तसो थिये रेल्वेन तो बसलो रेल्वेंतल्यान आनी दुसरे फावटी महाकुंभाक गेलो आनी म्हाका येवन सांगपाक लागलो प्रिया अणुचित्रा महाकुंभ तयार करता. मागीर कितें जालें थंड जालें हें जालें टायम ताका मेळूंक ना. मागीर म्हणपाक लागलो प्रिया आसूं करिना. मागीर ते मनांतल्या मनान भाजूंक लागलें आपुणूच कित्याक फाटीं रावप आपुणूय करताच. म्हणून ताणें कोणाक विचारलें चित्रां खंय मेळटली ते कोणागेर आशिल्लो साईबाबा आनी एक चली आशिल्ली. म्हणून तेणें हाडलें ते कळ्ळें हे दोन फक्त भायले आनी बाकीचे पळय ते घर आसा पळय न्ही ते ताणें स्वता तयार केलं फक्त 3 दिसांनी दीस रात ताणें ते थर्माकोला पासून तयार केला. तातूंतल्यान ताच्यो बारीक बारीक क्रिएटिविटी म्हणटा पळय त्यो आसता. जशें पळय आमी भितर एक पंटी पेटलेली दिश्टी पडटा कळ्ळें कसो मार्क जल्याक आदल्या काळार आशिल्ले पळय तशें कशी ताणें पंटी आनी काल म्हाजी चली आयली आनी म्हाज्या लग्नाच्या तेंपा वयलें सूप हाडून दवरला तेणी सोदून. तशेंच पाटलो सारण जोपाव काय हे आलोचो पडना वाल्यान तो हाडटा आनी हे म्हाजे धाकटे बायचे कपडे